प्रशांत हो पळय तो इश्यू हा पळय तो मागीर जायते पाटी हायलायट केलो हांवें तुवें दोगांनी हें करून जायते पाटी हायलायट लास्टाक काम जालें तुका कितें म्हणपाचें तेच सांगूंक सोदता सगळ्यान हॅप्पी म्हणटा तो हांव आसतलो हांगसर कित्याक हांव सदांच पळयतालो की टिटीआर जंक्शन आसा आमचें आसा 4 फावट थंय पायपलायन फुटली 4-5 फावट तरी पायपलायन फुटली ती लोकांक खूब त्रास जाताले हे सायडींचे न्हिवऱ्याच्या लोकांक त्रास जाताले आदोशेचे मंडूरचे आनी जे PWD स्टाफ आसा जो सुपरवायझर आसा तेंगेलो संदेश कुबल आसा नाजाल्यार जेई आसा फ्रँको बाब आसा नाजाल्यार तेंचे PWDचे प्लंबर आसा स्टाफ आसा तेंगेलो ते बावडे रात दीस थंय मेहनत करून ते काम करताले कित्याक लागून ती पायपलायन सामकी पिड्ड्यार जाल्ली आशिल्ली आनी आमी कितलेच फावट अशें हायलायट केलो तुवें आसतालो आमच्या वांगडा एवरी टायम तूं आसतालो आमच्या वांगडा आमदाराक परतून फोन मारताले बाबा केन्ना जातलें काम पूण तो तेच सायडींच्यान तो फॉलोअप घेयत आशिल्लो भरपूर टायम जालो हे कामाक पूण हें काम पॉसिबल जालें आमदार विरेश बोरकर हेजे खातीर आनी तेजे स्टाफ आसात जे ऑफिस स्टाफ आसात तेगेले सगळे जावं तुषार जावं नाजाल्यार सगळ्यांची नांव घेयना पूण तेंचे खातीर हें काम पॉसिबल जालें आनी ही खूब एक खुशीची गजाल आसा की ते पायपलायन चेंज जातले 125 mm 125 आनी 150ची पायपलायन चेंज जावन ते 200 हेजे जातले जे कारणान लोकांक कसलेच त्रास जावपाना ना आमचे PWD स्टाफ ते जे बावडे रात दीस थंय मोरान ते डिगींग करून त्रास काडटाले तेंकांय त्रास जावपाना लोकांकूय त्रास जावपाना कित्याक जे कारणान थंय फोडटाले लोकांक ट्रॅफिकाक सामको त्रास जातालो थंय आमकां थंय स्वता रावन आमी एवरी टायम स्वताक रावन आमी गाडयो सोडटाले थंय पुलिसांकूय परतून सांगचें पडटालें पुलिसूय आमकां एवरी टायम आमकां सेम क्वेश्चन करताले बाबा तें काम केन्ना जातलें परतून थंय स्टाफ धाडची पडटालो म्हणटाले परतून थंय हें करचें पडटालें सो आयज एक खूब खोशीची गजाल आसा ही आमदार विरेश बोरकर हेका खरेंच काळजांच्यान देव बरें करूं तेच्या स्टाफांकूय देव बरें करूं की तेंच्यांनी हें काम करून घेतलें आतां एकूच रिक्वेस्ट आसतली तेंचे कडेन की जे काम जावन जे रस्त्याचे जे रिस्टेटमेंट करपाचें आसा आनी फूल हॉट मिक्स करपाचें आसा तेवूय फॉलोअप घेवन ते बेगीन करून घेतले ज्या कारणान लोकांक त्रास जावपाचे ना रस्त्यार तुम्ही पळयलां आसतलें फाटल्या दिसांनी कितें जातालें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट 11 KVची पायपलायन चेंज केल्ली तेजे नंतर लोकांक ट्रॅफिकाक मातशे त्रास जाल्ले सो आतांय आमदारान ते बेगीन करून घेतलेले आनी आतांय तो बेगीन ते करून घेतलो आनी लोकांक कसले त्रास जावपाचे ना आयज हेजे रिप्लेसमेंट ऑफ पायपलायन हांगा फावंडेशन जाल्लें आसा तेका हांगा उपस्थित आसा आमचे 7 आंद्रेचो MLA विरेश बोरकर तशें आमचे सरपंच पंच मेंबर आनी आमचे PWDचे स्टाफ आयज खूब व्हडली बरीच्यान बरी म्हाका दिसता ही गोश्ट आतां आमच्या नेवरान आनी आदोशी मांडुरान जाल्ली आसा कित्याक सदांच उदकाचे प्रॉब्लम हे फेस जाल्लीच आसा सगळ्यांक आनी सदांच आतां प्रॉब्लम आसलेलेच आसता आयज म्हाका दिसता 5.61 CRचो एस्टिमेट जाल्लो आसा आनी सरान हें व्हडलें काम आमकां दिल्लें गिफ्ट कशें दिल्लें आसा दिसता म्हाका कित्याक सदांच प्रॉब्लम हे लोकांक फेस करचे पडटा आनी हें म्हाका दिसता बेगीचे बेग सॉल्व जातलें आनी सगल्यांक प्रत्येक घरांक सगल्यांक जाय तशें उदीक मेळटलें आनी हांव आमचे सगळे स्टाफ तसो आमच्या विलेज पंचायत तर्फे आमच्या MLA खूब देव बरें करूंक म्हणटा कित्याक तेणें आमकां हें बरें काम केलां आनी हेजे फुडें तो आमकां सगळ्या वाटेन आमकां हेल्प करता तसोच आमचे सगळे फुडलीं कितें कामां आसा ती बेगीन जावनी इतलें हांव देव बरें करूंक म्हणटा आनी आमच्या MLA थँक्यू वेरी मच म्हणटा